after 50 plus years of liberation, parts of Kankon still have no basic infrastructure, no gutters alongside roads. State might get light rainfall with thunder showers on 17th and 18th of November at isolated places, Met Department said on Sunday. I'm Anjali, and now the news in detail. The basic infrastructure in villages of Kotigaon and Gaon Dongri in Kankona is non-existent. The roads are not maintained, there are no gutters, and as a result, roads regularly submerge during rains. Locals allege that no MLA nor any punch has ever been concerned. Here are the details. खंयच्याय गांवचो विकास जातलो जाल्यार त्या भागांतले लोकप्रतिनिधी आसा त्या लोकप्रतिनिधींनी सदांच समाजकार्या खातीर जागृत उरपाक जाय. गांवान कितें गरज आसा, गांवान कितें प्रॉब्लेम आसा, ह्या गजालीची ताका जाणविकाय आसपाक जाय. आनी जर अशी जाणविकाय ना जाल्यार त्या गांवाचो विकास केन्नाच जायना. सध्या अशीच परिस्थिती काणकोणांतल्या गांवडोंगरी आनी खोतीगांव भागांतल्या रस्त्याची जाला. ह्या भागांतले खंय लोकप्रतिनिधी सामके सुशेगाद आसा. पंच सरपंच जाले म्हणून जायना, तांकां समाजाचे विकासाचे कार्य करपाची उमेद आसपाक जाय आनी ते पडून गेल्लें आसपाक जाय. सध्या खंय ह्या वाठारांतल्या ह्या लोकप्रतिनिधीक कसलेंच पडून वचूना, ते सुशेगाद आसा अशा तरेचो आरोप ह्याच गांवडोंगरी पंचायत वाठारांतले माजी सरपंच अशोक वेळीप हाणेन केला. तांकां ह्या वाठारांतली गटारां कित्याक उसपयना कोणूच, ह्या वाठारांतले रस्ते कित्याक निवळ जायना, ह्या विशयाचेर जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना ताणेन ह्या तरेचें उत्तर दिलें. हो रस्तो भाऊड साहेब पळय बांदोडकार आमदार जाला त्यांनी केल्लो म्हळ्यार कितें जालो, आमगे जिगांवकार बरो शिकलो आसलो, ताका असो जर टेम्पररी तुमी आमदार म्हूण केलो पूण भाऊ साहेबान. आनी जिगांवकारान हे जेन्ना कितें रस्ते कितें अडचणी आहा त्यो सगळ्यो तेजे कडेन दाखोवन दिल्यो आनी ते रस्ते जिगांवकारान तयार केले. हे खोतीगांवसून ह्या वटेन वचपाक वाट नासली, अशी भिनाशांक येवपाक वाट आसल्यो. कितें आहा ह्या रस्त्याक तितलो भर सरकारान घेतल्यार उपेग न्हू तें. बाबा हो गटार जावपा जायो, कितें सरकारान तेजी म्हायती काडपाक जाय. आतां तूं येयलो, तूं सगळी बातमी घेतलो गेलो, तुगे उशा घेवन जाल्यार कोण काडटलो? हा तूं तर ती फायल उशा घेवन काडटलो म्हणून. तेन्ना कितें आसलें, ती फायली सगळ्यो वयर येताल्यो. कळ्ळें तुका? चोडकार आमदार जालो आनी त्या भाऊ साहेबान छापलें पुस्तक ताका मेळ्ळें. कळ्ळें? तें पुस्तक मेळटरीच तिणी त्यो थोडी थोडी म्हायती काडल्यो. काडटरी कितें जालें गेलें, तिणी म्हळ्यार मातशी भानगडी केल्यो. आपले मनीस आहा तितल्यांकच धरलो आनी आमी सारकी बारीक आसता पळय दुसरी पार्टी म्हणून आमकां कुशीन दवरलो. हो गटार जर दोनी वाटान बांदलो, एक सायडीन बांदलो जाता, दोनी वाटान बांदूंक जाय अशें म्हणना तो. त्या सायडीन बांदलो जाल्यार तें उदक सगळें भायर वयत न्हू, त्या सायडीन बांदूंक जाय अशें म्हणना. पूण आतां शिकले पंच सरपंच सगळे शिकलेले, तांकां कित्याक कळना अशें दिसता तुका? दिसता म्हळ्यार आतां ते करता काय ना करता म्हळ्यार आमी कितें तेंगे चवकशी वयता? आमी कित्याक वयता तेंगे पंचायत चवकशीक? सध्या गटाराची व्यवस्था म्हणजे सध्या गटारूच ना अशें जाला. गटारूच ना. कितलीं वर्सां जालीं? आता कमीत म्हळ्यार एक 10-15 वर्सां तरी जाली दिसता. गटार म्हणटा ना तेका. त्यातून आता कितें जाला, एक सायडीन तेमगेली हेजी लायन गेली आसा, ही केबलिंग गेला, अंडरग्राउंड केबलिंग गेला, दुसऱ्या सायडीन पायपलायन आसा. जाल्यार बसून गटार हे मेन रस्त्यार जावपाक जाय. कित्याक पावस जेन्ना पडटा, जेन्ना पयलो पावसाळो स्टार्ट जाता तेन्ना हळू मागीर कितें जाता, उदक हें चड जायत वयता. तेन्ना नंतर मोठें उदक येयल्या नंतर रस्तो खंयचो आनीक गटार खंय आसा हेजी तेजी कांयच कल्पनाच येना. तेन्ना सगळेंच उदक, मोठे मोठे फातर, लाकूड बिकूड सगळें रस्त्यार येवन पडटा. तेन्ना गाडी जेन्ना चलयता तेन्ना मोटरसायकल आसूं नाल्यार व्हडली गाडी आसूं तेन्ना ते एक्सिडेंट जावपाची चड शक्यता आसा. म्हणून ह्या गटाराची वेवस्था सरकारान जाता तितली बेगीन करपाची अशी म्हाजी अपेक्षा आसा. खूपच सरकार येऊन गेली, MG, काँग्रेस, BJP ही सरकारां खूप सरकार येऊन गेली, पण अजूनपर्यंत या रस्त्याचेर आणि बरे रितीन प्रमाणे आणि जी गटारां केन्नाच साफशीण जाल्ली ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. जे आमदार आसा, जे आमी पॉलिटिशियन निवडून येयले, पंचायती पंच म्हणा नाजाल्यार बाकीचे जे आमदार आसा, जे मंत्री आसा, जी यंत्रणा आसा, तेंचेर कांय अशें प्रमाणात पळयलें जायत हांगा सोशल एक्टिविटी
करपाची कोणाक उमेदच ना. कित्याक आपण एक हांगा एक पंच जालो नाल्यार सरपंच जालो, आपल्या ज्या पंचायतीचें वाठार निवळ करपाचें, नाजाल्यार एक मतदारसंघाचो आमदार आसा ताका हें डेव्हलपमेंट गरिबां पर्यंत पावपाचें, सुविधा पावपाच्यो ह्यो तेंच्या लक्षांत हे 5 वर्सां केन्नाच आयलें ना आनी अजून पर्यंत आयलें ना. जे आमचे हे गांव आसा खेड्यापाड्यांत, आतां गांवडोंगरी पंचायत म्हणा, खोतीगांव पंचायत म्हणा, जे भितर जे गांव आसा, आमचे दोंगराळ भागांत गांव आसा, जे आमचे भास बडसरे म्हणा, बुपर म्हणा, बाकीचे हे जे वार्ड आसा ते साम भितर एक खेड्याक सामके अडचणी जाग्याचेर आसता. तितून पंच मंडळ जे सोशल वर्कर आसा, जे जाणकार आसा, तेंच्यांनी पंचायती मळाचेर हाडून दिवपाची गरज आसा. तेन्नाच ते आमदार जावं यंत्रणा जे आमी तेंचे मदीं कागाळी व्हरची पडटा, जाल्यारच हो डेव्हलपमेंट भितरल्या गांवांत जावंक शकता. Devidas Gaonkar for Goa 365 from Gaondongri. Independent MLA Rohan Khaute and Salvador Domundo Panchayat has alleged that both BJP and Congress want to gain political mileage from the Vilas Methar murder case. Methar was burnt alive at Porvorim recently. Rohan has demanded a CBI probe in the matter and alleged that the IPS officers were victimizing people, including in this particular murder case. Chief Minister Pramod Sawant recently said that the main mastermind behind the Methar's murder would be arrested soon. A candlelight vigil was also carried out near the Salvador Domundo Church in support of Methar. Reacting to this, Salvador Domundo Panchayat alleged that the rally was jointly held by the BJP and the Congress and was politically motivated. हे IPS ऑफिसर गोंया येता, कदेल तापयतात and they try to make things which can please their masters, that is this government and the chief minister. Porvorim जे इश्यू जाला is a very serious issue. इन्व्हेस्टिगेशन जावन जे एक्युज्ड आसा तांकां धरून जाय तो तांकां कायद्या प्रमाणे कठोर हे दिवपूच जाय शिक्षा. But at the same time, you cannot victimize somebody just because somebody is having a political affiliation. The most important thing what they are today doing is creating a trend. आज ते false implications घालून मनशाक उबारता, अरेस्ट करता, भितर उडयतात. तो मनशाचेर छापो पडलोच. ते रिप्लाय करपाक the whole situation changes. But the PI and the DYSP down the line start getting new ideas की खंयच्याय वेळार कितें आपण करूंक शकता म्हणून, आनी ते आज सुरू जाल्ले आसा. जेन्ना बापूय सोरो पिता आनी बापूय दुकानार वता सोरो हाडपाक, तो पयल्या फाटी आपूण वचून बाटली हाडटा. दुसऱ्या फाटी आपूण चल्याक घेवन वता आनी बाटली हाडटा. तिसऱ्या फाटी तो चल्याक धाडटा आपल्या खातीर बाटली हाड म्हणून. चवथ्या फाटी चलो वता तेन्ना बापाय खातीर म्हणून वता, पूण बाटली खरीच बापाय कडेन पावता काय आपूण पिता कोणाक खबर नासता. सेम आज जाला. जे ट्रेंड आज हे IPS ऑफिसरांनी स्टार्ट केल्ले आसा, माय चार्ज इज क्लियरली ऑन दिस IPS ऑफिसर्स हू हॅव बीन मिसयुजिंग देअर पोझिशन्स फॉर जस्ट टू प्लीज द चीफ मिनिस्टर एंड हिज क्रोनीज. हांगा समज IPS ऑफिसरां सारखे काम करपाक जाय ही अपेक्षा धरून आमी दवरतात, पूण ना, ते जायना. Vilas Methar is an ideal case which should be taken by CBI. The case should be given to CBI so that whatever comes out of it will be very clear who are involved, how they have been transpiring this thing and कितें जालें, कितें असले UP आणि बिहार जावंक शकना. Vilas Metharaच्या मर्डरा मागीर पयर कॅन्डल लायट मार्च जालो आणि लॉट ऑफ पीपल आर ऑफ द ओपिनियन दॅट वाय आय वॉज नॉट देअर फॉर दॅट मार्च काय म्हणून. पर्वरी मतदारसंघात खंयची गजाल जाली जाल्यार आज सध्या एकूच आसा जे आमी काम करता इज टू एक्सपोज द गव्हर्नमेंट. अँड एज वी एक्सपोज द गव्हर्नमेंट, लॉट ऑफ पीपल हॅव अ प्रॉब्लेम विथ रोहन काउंटी. पर्वरी असो एक भाग आसा की BJPची संघटना आणि काँग्रेसची संघटना पर्वरी ब्लॉक वर्क टुगेदर अगेन्स्ट वन पर्सन, अँड फॉर विच this political motivation what they try to do has been seen from time to time. गोंय UP आणि बिहार न्हय, पूण आमदार ओगी रावला बिकॉज इन्व्हेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन अँड इन्व्हेस्टिगेशनान मदीं तोंड घाल्यार आमदार मदीं तोंड घालता म्हणून तोंडे पडटा. जे 10 तारीख कॅन्डल लायट जी रॅली BJP आणि काँग्रेस यांच्या जॉईंट व्हेंचरांची एक रॅली त्यांच्यानी आयोजित केली.
जी हांगा साल्वादोर दमन चर्ची कडेन त्या रॅलीक लागून आयज हे मुद्दम आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले आसा की ही रॅली विलास मेथराक श्रद्धांजली दिवपाक दवरल्या अशी दिसून येना. कारण ज्या तरेन तेंच्यांनी भाशणबाजी केली थंय तेतून फुल्ली एक पॉलिटिकल ड्रामा कसो दिसपाक लागलो तो. काही पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर विलास मेथराच्या मृत्यूचेर राजकारण करता कशें दिसपाक लागले. कॅन्डल रॅली जी काढलेली ही जर तेंच्यांनी पीसफूल रॅली जर काढलेली जाल्यार एक लोकां पर्यंत बरो संदेश वयतालो. पण हेंच्यांनी जी भाशणां करून पंचायतीचेर आरोप केले, सरपंचाचेर आरोप केले, पंच मेंबराचेर आरोप केले, आमचो हांगासरलो ऑनरेबल MLA श्री रोहन खंवटे यांचेर आरोप केले. हेतून सगळे एक दिसता की हे खंय तरी पॉलिटिकल इश्यू तयार करपाक सोदता. Bureau Report, Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Chief Minister Pramod Sawant told children on Diwali that he was not in favour of coal. Defending double tracking, he said that he had spoken to the Union Railway Minister and asked him to take another look at the project. On the electricity front, the Chief Minister said that he was all for the alternatives and the government was firm on solar power and he would do everything in his power to implement the solar policy. The proof of the pudding is as they say in the eating. On solar power, the Chief Minister made all the right statements. However, the ground reality is that government has not yet achieved anything on the solar front. The common person wants to do it. The Chief Minister says the government is all for it. But look at the subsidies disbursed till date and the solar power used by the industry. Government buildings and MLAs will tell the picture of the power departments will to implement the solar policy. Listen to this. लोक रेडी आसात आता रेडी आसा जाल्यार हांव सांगता सोलाराचेर वचपाक सगळ्या जाणांनी 50% आमची सोलार पॉलिसी आहा पळय 50% सबसिडी अँड वीच पॉवर यू जनरेट्स यू कॅन गिव बॅक टू द ग्रीड. म्हणजे वी आर दॅट वील बी द रिडक्शन इन युअर अवेरनेस आमीच करपाक जाय. सरकारा खातीर अवेरनेस आनी कोण करतलो? आमच्याच गोंयकारांनी आमी अवेरनेस करपाक जाय. ओके तशें आसा. वन सजेशन क्वेश्चन एंड सजेशन एज यू हैव सेड solar am सगळ्यांक घालपाक जाय तितून 29 आहाय. Are you included in the 29 or all the other? We have got 40 MLAs in the government. Why they don't install it first and set a good example to the? आमच्या पॉवर मिनिस्टरान सेटअप केलें. हांवें ऑलरेडी सांगलां म्हाज्या हांगासर अजून येवंक ना तें. पॉवर मिनिस्टरान स्वताच्या घरार सेटअप केलें. हांवेनूय सांगलां आतां म्हाज्या घरार म्हाजो हे जो आहा पळय न्ही सोलार पंप म्हणजे तो हांवें पयलीं बसयलो. बट नाव आय हॅव आस्क ऑलरेडी टू सेटअप. म्हणजे The CM also speaks about coal and double tracking. म्हाकाय गोंयांत कोळसो नाका पण एक गजाल हांव सांगता तुका कोळसो आमी जाता तितके बेगीन कमी करून बंद करपाच्या खातीर आसा. ओके म्हळ्यार आमी जितली भुरगीं आहा पळय न्ही थंय काम आमी वांगडाच काय बंद करूंक शकना. सगळी इंडस्ट्री गेली इंडस्ट्री कितली वर्सां 40 वर्सां चलता. आमकां इल्ले करून कोळशाच्या ऐवजी दुसरें कितें तरी थंय हाडपाक जाय. आमची भुरगीं आसा पळय न्ही थंय काम जे 2000 लोक काम करता तेंची बारीक भुरगीं आहा. आमकां तांकां दुसरें काम दिवपाक जाय. दुसरें काम दिलं आमकां कोळसो बंद करपाक जाय. ओके म्हणून आमी तांकां दुसरें अल्टरनेटीव काम जें आहा त्या एलपीटीचेर सोदता. आनी जशें आतां 5 म्हयन्या भितर वर्साभरा भितर दुसरें काम येयलें काय कोळसो इल्लो कमी जातलो आनी कोळसो आमी बंद करतले. कोळसो हाडलेलो म्हाकाय नाका. 2011 ताका वर्क ऑर्डर दिल्या. 2011 पासून आयज 2020 गेली 10 वर्सां ते इल्लें काम चलता. म्हाका जर तुमी आतां आयले सांगलें फाल्यां डबल ट्रॅकिंग बंद कर खंयचो प्रोजेक्ट असो बंद जाता ना. बट तुमचो कन्सर्न हांवें रेल्वे मिनिस्टर जो पियुष गोयल आहा ताच्या कडेन सांगला. कारण जो डबल ट्रॅकिंग आसा पळय न्ही तो आमकां फक्त कोळसो व्हरपाक नाका किंवा डबल ट्रॅकिंगा बद्दल आमच्या लोकांचें कन्सर्न आसा. तांच्यांनी सांगला आमी रिस्टडी करता प्रोजेक्ट. आमकां ताचेर कितें तरी कशें आहा 300 किलोमिटरची डबल ट्रॅकिंग ऑलमोस्ट म्हणटा तशी 230 किलोमिटर पुराय जाले. ओके उरल्यात 70 किलोमिटर. बट तरी सुद्दां म्हणजे तांणी सांगलां की आपल्याक कन्सर्न आसा. तुवें जेन्ना लोकां बद्दल आपल्याक सांगलां तेन्ना आपूण विचार करता ताजेरूय कितें करपाचें तें पळोवया आनी ताज्या उपरांत डिसायड करुया. बट एक गजाल सांगता हांव दॅट डबल ट्रॅकिंग इज नॉट ओन्ली फॉर द कोल. नॉट ओन्ली फॉर द कोल. हां डबल सदांच इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसता आमची जेन्ना हांगा कोंकण रेल्वे हाडटाली पळय न्ही तें आयज इन्फ्रास्ट्रक्चर पुराय देशा खातीर यूज जालें वता.
It is for the passenger, it is for the other commodities also. But sir, इतले वर्ष आम्ही एक लाईन आमची चालू आसा and everything has been going on smoothly. So why do we need another line? आमकां सपोज जर कम्युनिटी बदलपा जाय म्हणजे कोल जर चेंज करपा जाय आसता फाल्यां सकाळी थंयच्यान फार्मास्युटिकल प्रोडक्ट वचूं शकता. अशें न्ही की डबल ट्रॅक जो जाता पळय न्ही तो फक्त कोळशा खातीर न्ही आमी लॉंग तकले जे आसा पळय न्ही बट तरी सुद्दां हे सगळें आसतना सुद्दां आमी कन्सर्न जो आसा लोकांचो कन्सर्न पियुष गोयल मिनिस्टर जो आहा रेल्वे मिनिस्टर पळय न्ही ताजे कडेन हांवें लोकांचो कन्सर्न सांगला. Goa 365 Bureau. Kunkoi Industrial Estate as a centre of controversy has drawn condemnation after 3 industries were found discharging untreated effluents in the borewells after an inspection by the Goa State Pollution Control Board. Local MLA Klafasio Dias says that the government is taking action on the issue, while activist Jocelyn Fernandez says that these things happen under political patronage. Earlier, a labourer was killed after ammonia gas leakage in a firm at the Kunkoli Industrial Estate. On Sunday, 3 firms in the Kunkoli IDC were found discharging untreated effluents into bowels. Kunkoli MLA Klafas Dias admitted that the wells in the vicinity were spoiled due to the effluents from this company and the locals had complained to him about them. जे फॅक्टरी वाले आसाय ते उदक ते तेंगे वेस्ट उदक ते घाण येताय ते बोर वेला तितून सोटाय आनी ते मागीर उदक हार्जां वयता हार्जां सोटाय ते सो लोकां सरावंडींग बांय आसाय ते पोल्युटेड जाताय ते उदक वचोन वेस्ट उदक वचोन आनी ते सरावंडींग बांय लोकांक उदक खावपा पासून मेळना सगळीं हे शेतां वायली शेतां सो ताका लागून आमी सीएमाक मागलोलें आमी इन्स्पेक्शनान ते पयर गेले ते विका इन्स्पेक्शन जालां आनी हांवें रिपोर्ट हांवें मागलो आसा कित जालें तें आनी कोणाक हे पळय सारकें हें आसा जे इल्लीगल कोताय न्हू तें आमी फॅक्टरी बंद करूंक कोतले कित्याक जे लोक सफर जाता जे हेजेर जे ऑयल येता हें सोटा उदक अननेसेसरी वेस्ट वॉटर तिंगा हितूंक घाताय आनी सगळीं घाणको उडयताय आनी लोकां पोल्युशन जाता तेजेर कारवाय आमी जरूर हांव कोतलो आनी हांवें सीएमानी एश्युरन्स दिलां तेजेर आपूण स्ट्रिक्ट एक्शन घेतो म्हूण. Gerson alleged that some politicians are hand in glove with such industries. युनायटेड मरीन पळय आसा ताणें अशें केल्लें आसा ताणें हायकोर्टान घातला स्टे ऑर्डर हाडल्या की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येता आनी डिमॉलिशन करता म्हणून हे सगळे दिस इज ऑल लिगल मॅटर्स जस्ट टू डिले सो दॅट दे कॅन टेक केअर ऑफ इट and then you will not find findings, evidence तुका काय मेळपाना. To destroy that evidence or to play with the evidence, they have just done the delay technique by putting it into the High Court. But High Court has given the directive that you have to cooperate with the Goa State Pollution Control Board. I'm happy with whatever Goa State Pollution Control Board has given. तुम्ही काडटा बोरवेल मारतात 10 बोरवेल 8 बोरवेल मारतात परमिशन घेना आसतना ते लिपोवन दवरतात कवर अप करतात. बाय योला कवरिंग अप ते तुमच्या घरा कडेन कराय मरे ते वरान एफ्लुएंट तुमगे बांय केल्या मरे ते उदक तुमी पिया मरे आम फुकटकारां कित्याक पिवयता तुमी. दिस इज माय मेसेज फॉर द युनायटेड मरीन. आय ऑल्सो ब्लेम द पीपल ऑल्सो एंड आय ऑल्सो ब्लेम द पॉलिटिकल लिडर्स. यू वॉट हॅपन वेन पीपल गो क्रिकेट टुर्नामेंट फुटबॉल टुर्नामेंट आनी कसलो टुर्नामेंट एमएलए मरे वतात तो 10,000 15,000 काडून पळय बुड्डून दिता तो तेन्ना हेंचे कडेन पयशे घेता आनी हे मागीर पोल्युशन करता वयल्यान सांगता कितें एमएलए म्हगे बोल्सां आसून असली गजाल चलता हांगा हे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Kunkoli. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa might witness light rain with thunder showers on 17th and 18th of November at isolated places in Goa, said IMD. The weather will remain dry on Sunday and Monday. However, on 17th and 18th, light rain is very likely over Goa. Monday, the state will witness maximum temperature of 35 degrees Celsius and minimum temperature of 23 degrees Celsius. Sky to remain clear and will turn partly cloudy in the evening. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Instagram, Telegram, Facebook, Goa365 TV, and subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app on both Android and iPhones. And keep watching Goa365.